देशवासियों, आजादी का अमृत महोत्सव 75व्या स्वतंत्रता दिसा निमतान मोगा देशवासियांक आनी देशा भायर आशिल्ल्या भारताचेर प्रेम करपी सगळ्यांक तशेंच जांचो लोकशाही तत्वांचेर विश्वास आसा अशा सगळ्यांक हुनुनीत परबी। आयज स्वतंत्रतायेच्या अमृत महोत्सवी दिसा निमतान देशाच्या स्वातंत्र्य झुजांत वांटेकार जाल्ले सगळ्यांक तशेंच दीस रात खपून आमच्या शिमेचें रक्षण करपी वीर आनी विरांगनाक हो देश नमन करता। स्वतंत्रताय झुजाक एक जन आंदोलन करपी महात्मा गांधी आसूं वा ह्या झुजांत आपले सर्वस्व अर्पण करपी सुभाषचंद्र बोस आसूं, चंद्रशेखर आझाद, भगत सिंग, बिस्मिल वा अशफाकुल सारखे महान क्रांतिकारी आसूं, झाशीची राणी लक्ष्मीबाई आसूं दी जाल्यार कित्तूरची राणी चन्नम्मा आसूं दी, देशाचे पहिले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू आसूं दी वा देशाक एकठांय मानपी सरदार वल्लभभाई पटेल आसूं दी, देशाची शिक्षण नीती घडोवन ह्या देशाचे नेतृत्व करपी बाबासाहेब आंबेडकर आसूं दी, सगळी व्यक्ती आनी सगळी व्यक्तित्वांक आज देश उगडास करता। ह्या सगळ्या महापुरुषांच्या ऋणांत आमचो देश आसा। भारत भूमी एक बहुरचनाकार वसुंधरा आसा, भूमी आसा। हो देश घडोवपाक सगळ्यांनी यत्न केल्यात। सगळे वाठारांतले लोक हो देश घडोवपाक मुखार आसात। अशा सगळ्या लोकांक, जांचे कदाचित नांव लेगीत आमकां खबर आसचें ना, अशा सगळ्यांक हांव आदरपूर्वक नमन करतां। भारत देशान कितलीशींच वर्सां मायभुंये खातीर, संस्कृती खातीर आनीक स्वातंत्र्या खातीर आंदोलन केलें। जय पराजय जायत गेले, पूण मनांत आशिल्ली आझादीची उर्मी केन्नाच उणी जावंक ना। अशे सगळे जे आमच्या मायभुंये खातीर लढले, जे प्राणपणान लढले, अशे सगळ्यांक आयज आमी तांची याद करून वंदन करता, तांकां नमन करता। ह्या कोरोना महामारीच्या काळांत दोतोर आसूं दी, नर्सीस आसूं दी, पॅरामेडिकल स्टाफ आसूं दी, विज्ञानीक आसूं दी, ज्यांनी वाशीन सोदपाक प्रयत्न केले, उपरांत फ्रंटलायन वॉरियर्स आसूं दी, ज्या सगळ्यांनी हे पॅन्डेमीक, ही महामारी आनी ह्या महामारी विरुद्ध झगडपाक यत्न केल्यात, तांकांय आयज आमी नमन करुया। आज लेगीत देशाच्या कांय वाठारांनी हुंवार आसा। कांय जाग्यांचेर पालसणां कोसळ्ळ्या, कांय जाग्यावयल्यान दुख्खद घटना आयकूंक मेळटात। अशे सगळे त्रासांत पडिल्ल्या लोकां बरोबर केंद्र सरकार आसूं दी वा राज्य सरकार आसूं दी, आमी तांच्या बरोबर रावल्यात। टोकियो ऑलिंपिकांत आमच्या खेळगड्यांनी भारताचें नांव मुखार हाडलां। अशे फांकीवंत आमचे एथलेट, आमचे खेळाडी आज आमच्या बरोबर आसात। कांय खेळगडे म्हजे मुखार बसल्यात, कांय थंय बसल्यात। हांव ह्या समयाचेर सगळ्यांक आव्हान करतां, हांगा आसात ते, तशेंच ही कार्यावळ टीव्हीचेर लायव्ह पळयतात ते, अशा सगळ्यांनी आमच्या खेळगड्यां खातीर ताळयो वाजोवन तांचें स्वागत करचें। भारत के खेलों का सम्मान, भारत की युवा पीढ़ी का सम्मान, भारत को गौरव दिलाने वाले युवाओं का सम्मान, देश, करोड़ों देशवासी ऑलिंपिक सर्तींत जैतिवंत जाल्ल्या सगळ्यांचे, ऑलिंपिक सर्तींत सहभागी जाल्ल्या सगळ्या खेळगड्यांचे आमचे आज सगळे देशवासीय, सगळे जवान, सगळे तरणाटे मोठ्या मोठ्यान ताळयो वाजोवन स्वागत करतात। खास करून एथलेटाचे आज हांगा चड कौतुक जावपाक जाय, तांचो सन्मान जावपाक जाय, कारण तांणी नव्या पिळगे मुखार एक वेगळें उदाहरण दवरलां। नव्या पिळगेक तांणी प्रेरीत केल्यात आनी हाजो आमकां सगळ्यांक अभिमान आसा। म्हज्या मोगा देशवासियांनो, आमी सुटकेचो उत्सव मनयतात, पूण फाळणेचें दूख मात
अजून प्रत्येक भारतीयाच्या हृदयांत तशेंच आसा. फाटल्या शतकांतली ही सगळ्यांत व्हडली क्रूरता आशिल्ली. आमकां स्वतंत्रताय मेळ्ळे उपरांत आमी हो खीण विसरले, पूण हे समा न्हय. आतां भारतान एक ठरयलां की 14 ऑगस्ट हो दीस विभाजन भयकाप दीस म्हणून दर वर्सा मनयतले. आनी तातूंत ह्या फाळणेच्या वेळार जांची हत्या जाली, जे आमकां मुकले, तांच्या सगळ्यांची याद करतले, तांकां नमन करतले. भारताच्या 75व्या स्वतंत्रताय दिसा निमतान 14 ऑगस्ट हो दीस विभाजन भयकाप दीस म्हणून जाहीर करपाची ही एक घडणूक म्हळ्यार ह्या सगळ्या लोकांक जांणी विभाजनाच्या वेळार आपलो प्राण गमायला, तांकां सगळ्यांक एक तांची याद काडपाचो दीस, तांकां वंदन करपाचो दीस म्हण म्हाका दिसता. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, कोरोनाचो हो महामारी काळ आमच्या देशवासियां मुखार तशेंच अख्ख्या संवसारा मुखार कांय आव्हानां उबी करून आसा. सगळ्या भारतवासियांनी ह्या कोरोना महामारी मुखार संयम दाखयला, धीर दाखयला आनी ही महामारी पयस करपाक एक नेट दाखयला. ह्या महामारीच्या काळांत आमच्या मुखार प्रत्येक क्षेत्रांत, प्रत्येक वाठारांत खूब आव्हानां आशिल्लीं, पूण प्रत्येक देशवासियान ह्या आव्हानाचो मुकाबलो सक्षमपणान केला. आमच्या वैज्ञानिकांनी खूब मोठें काम केलां. आतां कोरोना महामारी आड झगडपा खातीर वाशिनाचें उत्पादन करपाक आमकां खंयच्या देशाचेर किंवा खंयच्या भायल्या देशाचेर अवलंबून रावपाची गरज ना. आमची सगळीं वाशिनां आमच्याच देशांतल्या वैज्ञानिकांनी आनी उद्योजकांनी तयार केल्यात. तुम्ही एक कल्पना करात की भारता कडेन आयज देशांत तयार जाल्लीं वाशिनां नाशिल्लीं जाल्यार कितें जावपाचें? पोलियोचें वॅक्सिन मेळोवपाक आमकां कितलीं वर्सां लागलीं. सबंद संवसारभर ही महामारी पातळल्या. ताजे खातीर आमचें वाशीन नाशिल्लें जाल्यार भारताक वाशीन मेळटलें आशिल्लें काय ना? मेळटलें आशिल्लें जाल्यार केन्ना मेळटलें आशिल्लें आमकां खबर ना. पूण आज आमकां सगळ्यांक अभिमान दिसपाक जाय की संवसारांतली सगळ्यांत मोठी वाशिनीकरण मोहीम भारतांत चलता आनी चालू आसा. 54 कोटी परस चड लोकांनी 54 crores and more ह्या लोकांनी आज भारत देशांत कोरोना आडचें वाशीन घेतलां. कोविन सारकिल्ली कोविड वाशिनाखारची वेवस्था, वाशीन जातकच सर्टिफिकेट मेळपाची वेवस्था, ही सगळे वेवस्थेचे अख्ख्या संवसाराक अप्रूप आसा. कोविड महामारीच्या काळांत लागीं 80 कोटी लोकांक जांच्या घरांत अन्न नाशिल्लें अशा घरांत अन्नाचे गोटे दिवन आज तांचे थंय कांयच हाल जायज नासतना पोट भरता, ही आमकां सगळ्यांक अभिमानाची गजाल आसा. ही गजाल लेगीत संवसारांतल्या सगळ्या लोकांक अप्रूप दिसली आनी ह्या गजालीचेर लेगीत संवसारभरांत चर्चा चालू आसा. ही खबर खरी आसा की संवसारभरांतल्यो कोरोना केसीस पळयल्यो जाल्यार देशांतल्यो कोरोना केसीस उण्यो आशिल्ल्यो. संवसारभरांतली लोकसंख्या पळयली जाल्यार आमच्या देशांतल्या लोकसंख्येचें कोरोना संक्रमित प्रमाण कमी आशिल्लें. पूण ही गजाल आमच्या फाटीर हात मारून घेवपा सारकी न्हय. ह्या सगळ्याचेर विचार करत जाल्यार आमकां समाधानी मानूंक जाय आनी तशें करूंक ना जाल्यार आमचो फुडलो विकास, फुडली उदरगत बंद जातली. ह्या सगळ्या कोरोना महामारीच्या काळांत कितलेशेच प्रश्न आशिल्ले. आमचे कडेन प्रगत देशा कडेन आसा तशी भलायकी यंत्रणा ना. आमचे कडेन प्रगत देशा कडेन आसा तशी भलायकी वेवस्था ना. ह्या महामारीच्या काळांत कितलेशेच जाणांचे प्राण गेले. कितलेशेच भुरग्यांचे आवय बापायचे छत्र गेले. ही सगळी आमकां दुख दिवपी घटना आसा. ह्या सगळ्या फाटभुंयेचो विचार करत जाल्यार प्रत्येक देशवासियान एक वेगळो विचार केला. नव्या आव्हानाक तोंड दिवपाक आमी सज्ज जाल्यात. नवी आव्हानां आसात, पूण तो कसो फुडो करप हे सगळें आमी चिंतलां आनी ताजे मुखार वतात. आज
देशाचो 75वा स्वतंत्रताय दीस मनयतना आमी एक संकल्प करूया की देशाच्या उदरगतीक आमी कटिबद्ध जावया. आमकां नव्या संकल्पाचो आधार घेवचो पडटलो. आमी नव्यो संकल्पना मांडून ताज्या आधाराचेर आमकां मुखार वचचें पडटलें. आनीक 25 वर्सांनी आमी देशाच्या स्वातंत्र्याचें शतक मनयतले. ह्या 100 वर्सां आमी आमचे संकल्प पुराय केल्ले आसपाक जाय आनी म्हणूनच हे संकल्प सिद्धीक व्हरपा खातीर आतां सावन प्रयत्न करपाक जाय. ह्या 100व्या वर्सा आमी संकल्प करपाक जाय की ह्या वर्सा भारत एक नवे दिकेन आनी नव्या रुपान वयर वेतलो. ताजेच खातीर आज संकल्पबद्ध जावया. 100 वर्सां पुराय जाता तो मेरेन आमी असो संकल्प करूया की सगळ्यो सोयी सुविधा जश्यो गांवांत आसात तश्योच त्यो शारांत आसतल्यो. गांव आनी शार हाचे मदीं कसलोच फरक उरचो ना. 100 वर्सां पुराय जातली तेन्ना आमी अशें चिंतुया की आमच्या भारत देशांत सरकार नागरिकाच्या प्रस्नांनी नाका थंय लक्ष घालची ना. फुडल्या 100 वर्सां भितर आमच्या देशा कडेन संवसारांतले बऱ्यांतले बरे साधन सुविधा इन्फ्रास्ट्रक्चर आसतले आनीक आमी खंयच उणे आमी खंयच कमी पडचे नात. हो संकल्प देशांतल्या कोटी कोटी लोकांचो आसा. पूण फकत संकल्प करून जायना. संकल्प साकार करपाक परिश्रम जाय, पराक्रम जाय आनी ह्या सगळ्याची पराकाष्ठा जाय. देशाचो अमृतकाळ आतां सावन 25 वर्सांचो आसा. पूण आमच्या देशाचें भविश्य घडोवपाक आनीक 25 वर्सां आमी वाट पळोवची न्हय. आतांच कामाक लागपाक जाय आनीक स्वतंत्रताय दिसाच्या 100 महोत्सवा आदीं आमी आमचो संकल्प सिद्धीक व्हरपाक जाय. हो संकल्प सिद्धीक व्हरपाक आमी सगळ्यांनी बदलचें पडटलें. आमकां बदललें जाल्यार आमचो संकल्प सिद्धी नक्कीच जातली. ताका 100व्या स्वतंत्र दिसाय रावपाक गरज ना. सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास हे दृढ संकल्प घेऊन आमी मुखार वतात. सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास आणि आता सबका प्रयास ही सूत्रां आमकां आमच्या समृद्धी कडेन व्हरतलीं. फाटले 7 वर्सांत केंद्र सरकारच्या वेगवेगळ्या योजनांचो लाव देशांतल्या कोटी कोटी नागरिकां कडेन पावला, थेट तांच्या घरां मेरेन पावला. उज्ज्वला येवजण आसूं दी नाजाल्यार भलायकी येवजण आसूं दी, ह्या सगळ्या येवजणांची ताकद आज देशांतलो दरेक नागरीक वळखता. आयज सरकारी येवजण्यांची गती वाडल्या. सगळ्यो सरकारी येवजण्यो आपले निर्धारित लक्ष्य हासील करतात. पूण हाजेर आमकां समाधानी रावपाची गरज ना. ह्या वर्सांनी केंद्राच्यो येवजण्यो लोकां मेरेन पावपाची गती वाडल्या. पूण आतां मुखावेल्या वर्सांनी आमकां 100% लोकां मेरेन रस्ते पावपाक जाय, 100% लोकांचे बँक खातें आसपाक जाय आनीक 100% लोकां कडेन आयुष्मान भारत येवजणेचें कार्ड आसपाक जाय. उज्ज्वला येवजण आसूं दी वा आनीक सगळ्यो येवजण्यो आसूं दी, जे पात्र नागरीक आसा तांचे मेरेन ह्यो येवजण्यो पावपाक जाय आनी ताजे खातीर आमी दृढ संकल्प वयतात. आमी रस्त्यार बसून सामान विकप्याचो केन्ना विचारूच करूं ना. पूण आतां ह्याय लोकांचो विचार जाला. तांचे खातीर स्वनिधी येवजणेंतल्यान बँकेंत खातें उगडून तांचे खातीर पयशांची पुरवण जातली. जशें आमी 100% घरांक वीज दिली, जशें आमी 100% येवजण्यो लोकां मेरेन पावोवपाचो प्रयत्न केलो, तशेंच आतां आमकां सगळ्यो येवजण्यो सॅच्युरेशन बिंदू मेरेन पावोवपाचो प्रयत्न करपाक जाय. ह्यो सगळ्यो येवजण्यो लोकां मेरेन पावोवपाक आतां आमी चड वेळ काडपाक जायना. एक ठरावीक कालमर्यादा ठरोवन ह्यो येवजण्यो नागरिकां मेरेन पावोवपा खातीर यत्न जावपाक जाय आनी ते यत्न जातले. देश आयज हर घर जल ह्या मोहिमेचेर मोठ्या ताकीन काम करता. जल मिशनाच्या अंतर्गत म्हाका विश्वास आसा
की फुडल्या कांय वर्सांनी 4.5 कोटी लोकां मेरेन पिवपाचें उदक पावतलें आनी हाजे खातीर आमी संकल्पमत आसात. थेट घरान नळा वरवीं पिवपाचें उदक मेळपाक आतां सुरवात जाल्या आनी हाजे खातीर आमकां कितल्याशाच आवयां कडल्यान आशिर्वाद मेळ्ळ्यात आनी तीच आमची पुंजी आसा. जेन्ना आमी खंयचीय येवजण 100% लोकां मेरेन पावोवपाचें निश्चित करतात तेन्ना तातूंत कसलीच गडबड जायना. समाजांतल्या निमाण्या मनशां मेरेन सगळ्यो योजना पावोवपाचो यत्न केंद्र सरकार प्रामाणीकपणान करता. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, देशांतल्या प्रत्येक घरांत पोशक अन्न पावोवपाक लेगीत केंद्र सरकार नेटान यत्न करता. गरीब लोकांगेर सारखें पोशक अन्न नाशिल्ल्यान तांची उदरगत बंद जाल्या. ताजे खातीर केंद्र सरकारान पोशक आहार वेवस्थेची रचना करून ती चालीक लायल्या. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, आज देशांतल्या प्रत्येक नागरिका कडेन भलायकी सुविधा आनी भलायकी वेवस्था पुरायेन पावतली हाजे खातीर केंद्र सरकार कटिबद्ध आसा. हाजे खातीर वैजकी वेवस्थेंत खास करून वैजकी शिक्षणा खातीर जे बदल अपेक्षीत आशिल्ले ते सगळे बदल आमी कार्यरत केल्यात. प्रिव्हेंटिव्ह मेडिसिनाचेर लेगीत आमी खूब लक्ष दिलां, पूण ताजेच बरोबर सगळ्या भुरग्यांक वैजकी शिक्षण मेळटलें हाची खात्री केल्या आनी प्रत्येक मेडिकल कॉलेजींनी वैजकी सीट्स वाडयल्यात. आयुष्मान भारत मोहिमे खाला देशांतल्या सगळ्या गांवांनी गुणात्मक वैजकी सेवा पावोवपाचो आमचो यत्न आसा आनी त्यो सेवा ह्या गांवांनी पावल्यात. जन औषधी माध्यमांतल्यान गरीबांक वा मध्यमवर्गीय लोकांक सवाय दरान वखदां पावोवपाचो आमचो यत्न आसा. आज मेरेन देशांत 75,000 वयर हेल्थ आनी वेलनेस केंद्रांची स्थापणूक जाल्या. कांय थोडेच काळा भितर देशांतल्या खुबशा हॉस्पिटलां खातीर तांचे स्वताचे ऑक्सिजन प्लांट म्हळ्यार प्राणवायू प्रकल्प तयार आसतले. 21व्या शेंकड्यांत भारताक सर्वोच्च स्थानाचेर पावोवपाक आमचे कडेन आशिल्ली तांक, ताजो पुरायेन वापर आनी समर्थपणान वापर करपा खातीर आमी नेटान मुखार वचपाक जाय. देशांतल्या सगळ्या नागरिकांच्या उदरगती खातीर जे फाटल्यान आसात, जे जांची उदरगत जावं ना तांचे सगळ्यां खातीर आरक्षण लेगीत आमी निश्चित करतले. संसदेंत एक कायदो पास करून आतां ओबीसीचें आरक्षण ठरोवपाचे अधिकार त्या राज्यांक दिल्यात. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, देशाची उदरगत सादतना जसो आमी प्रत्येक व्यक्तीचो, प्रत्येक नागरिकाचो विचार करता, तसोच देशाची उदरगत सादतना आमचो खंयचोच भूंयभाग, खंयचोच वाठार आमच्या हातांतल्यान सुटचो न्ही म्हणूनय आमचे यत्न आसात. उदरगत सर्वांगी आसपाक जाय, उदरगत सर्वस्पर्शी आसपाक जाय, उदरगत सर्वसमावेशक आसपाक जाय. फाटल्या 7 वर्सांत देशाची उदरगत सादपाक खूब यत्न जाल्या, पूण ताका आतां गती दिवपाक जाय आनी उरिल्लीं सगळीं कामां पुराय करपाक यत्न जावपाक जाय आनी ते यत्न आतां सुरू जाल्यात. आमचे नॉर्थ ईस्ट आसूं दी, नाजाल्यार जम्मू काश्मीर आसूं दी, नाजाल्यार लडाखा सारको प्रदेश आसूं दी, नाजाल्यार आमचे दर्यादेग आसूं दी, हे सगळे वाठार भविष्यांत भारताच्या उदरगती खातीर महत्वाचे ठरतले. आज उत्तर उदेंत वाठारा कडेन कनेक्टिविटीचो एक नवो इतिहास बरोवंक लागल्यात. हें जाळें फक्त साधन सुविधाचें न्हय, हें जाळें मनशांच्या हृदयाचें लेगीत आसात. मनशां जोडप हें खूब महत्वाचें काम आसा. उत्तर उदेंत राज्यांतल्या सगळ्या राजधानी शारांक रेल्वेन जोडपाचें काम आतां बेगीनूच पुराय जातलें. एक्ट ईस्ट येवजणे वरवीं नॉर्थ ईस्ट आसूं दी, हिमाचल प्रदेश आसूं दी, वा बांगलादेश आसूं दी, म्यानमार आसूं दी, किंवा सबंद एशिया आसूं दी, ह्या कडेन पळोवपाचो आमचो दृश्टिकोन बदलला. नॉर्थ ईस्टांत जर तुमी पळयत जाल्यार नॉर्थ ईस्टांतलीं सगळीं राज्यां, तातूंत टुरिजम वाडूं येता, मेडिकल टुरिजम वाडूं येता, हर्बल टुरिजम वाडूं येता, हे सगळे प्रयत्न जाल्यात आनी जावपाक लागल्यात. सगळ्यां कडेन सामर्थ्य आसा, पूण ताका योग्य दिशा दिवप हेंच लोकशाहीचें मर्म आसा.
जम्मू आसूं वा काश्मीर, आता थंयची उदरगत आमकां दिसपाक लागल्या. जम्मू काश्मीरांत डिलिमिटेशन कमिशन काम करपाक लागला आनी कांय थोड्या दिसां भितर तुमकां थंयच्यो विधानसभा वेंचणुको लेगीत दिसपाक मेळटल्यो. लडाख लेगीत आपल्या उदरगतीक सामको गुंतून उरला आनी मुखार वता. देशांतले 110 जिल्हे सोदून काडून जे मागास आशिल्ले तांकां सगळ्यो सोयी सुविधा, शिक्षण आसूं, पोशक आहार आसूं दी, आयुष्मान भारत येवजण आसूं दी, अश्यो सगळ्यो येवजण्यो तांचे मेरेन पावोवपाक यत्न जाल्यात, यत्न चालू आसात. हातूंतले कितलेशेच जिल्ह्यांनी आदिवासी रावतात. हे सगळे जिल्हे आनी ह्या जिल्ह्यांतली उदरगत देशांतल्या हेर जिल्ह्यां मेरेन पावची म्हणून यत्न सुरू आसात आनी एक प्रकारची सर्त सुरू आसा. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, अर्थशास्त्रांत भांडवलशाय आनीक समाजवाद ह्या सगळ्याची चर्चा नेटान जाता. पूण भारत सहकारवादाचेर लेगीत पुरायेन लक्ष दिता. कोऑपरेटिव्ह हो वाठार फकत कायदे कानुना खातीर न्हय, तर ह्या वाठारांत स्वताची उदरगत साठपाची क्षमता आसा तांक आसा आनी म्हणून ह्या वाठाराचेर आमी पुरायेन लक्ष दिलां. कोऑपरेटिव्ह एक संस्कार आसा. कोऑपरेटिव्ह म्हळ्यार बरोबर चलपाचें एक साधन आसा. देशांतलो सहकार वाठार घटमूट जावचो म्हणून केंद्र सरकारान ताजे खातीर एक खासा मंत्रालय उगडलां आनी आतां हो वावर नेटान सुरू जातलो. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, ह्या दशकांत आमी गांवगिरी अर्थवेवस्था घटमूट करपाक पुरायेन लक्ष केंद्रीत करपाक जाय. ताजे खातीर एक नवी वेवस्था उबी करपाक जाय. पयलीं आमी फकत गांवाची उदरगत म्हळ्यार थंय वीज आनी उदक पावोवपाक सोदताले, पूण आयज गांवांनी ऑप्टिकल फायबर लायन पावल्या, आयज गांवांनी इंटरनेट पावला, आयज गांवांनी आधुनीक अशे सगळ्यो तकनिको पावल्यात. आमच्या देशांत कितलेशेच आप मजत गट आसात. तातूंत लागीं 8 कोटी महिला जोडिल्ले आसात. हे सगळे आप मजत गट बरे बरे पदार्थ तयार करतात. तांचे खातीर देशांत तशेंच विदेशांत बाजारपेठ तयार करपा खातीर ई कॉमर्स सारकिल्लो प्लॅटफॉर्म तयार करपाची संकल्पना तयार जाल्या आनी हो वावर सुरू जाला. वोकल फॉर लोकल हो मंत्र घेवन आमी मुखार चल्ल्यात आनी ताजे खातीर आतां ई कॉमर्स प्लॅटफॉर्म आमच्या देशांतल्या महिलांनी तयार केल्ले पदार्थ सगळ्या देशांतल्या वाठारांनी, गांवगिऱ्या वाठारांनी, शारांनी तशेंच देशा भायर लेगीत पावोवपाक मदत जातली. हातूंतल्यान आमच्या महिलांचो इन्कम, तांची येणावळ वाडटली. आमच्या देशांतले विज्ञानीक मोठे काम करता, कितलेशे शोध लायता, पूण आतां वेळ आयल्या की आमच्या देशांतल्या विज्ञानिकांनी शेतकी वाठारा कडेन लक्ष दिवपाक जाय. शेतकी संशोधनात चड लक्ष घालपाक जाय. हें जावपाक लागलां आनी ताजो लाव भारत देशांतल्या शेतकी वाठाराक नक्कीच जातलो. हाजेच बरोबर शेतकी वाठारांतल्या कांय प्रस्नां कडेन आमी लक्ष दिवचें पडटलें. ते प्रस्न म्हणल्यार आतां शेतकारां कडली भूंय उणी जायत चल्ल्या. ताजें कारण एका कुटुंबा कडेन आशिल्ली जमीन घरांत 4-5 भुरगीं आशिल्ल्या कारणान आतां इल्ल्या इल्ल्या कुणग्यांनी वांटपाक लागल्या आनी हाजेरय आमकां विचार करचो पडटलो. देशांतल्या देशांतले 80% शेतकार अशे आसात की जांचे कडेन 2 हेक्टरा परस उणी जमीन आसा. हय, 2 हेक्टरा परस उणी. आमच्या फाटल्या सरकारांनी ह्या ल्हान शेतकारांचेर जाय तशें लक्ष दिवंक ना. तांचे खातीर कांय योजना आखूंक ना. पूण आतां आमच्या सरकारान ह्या ल्हान शेतकारांचेर लक्ष दिलां. तांचे खातीर शेतकी कायद्यांनी बदल घडोवन हाडल्यात. कांय नवे शेतकी कायदे ह्याच ल्हान शेतकऱ्यांच्या लावा खातीर आसात. पीक सुरक्षा विमा येवजण, तांची मिनिमम सपोर्ट प्रायस वाडोवपाची येवजण वा तांचे खातीर बाकी सगळ्यो येवजण्यो ह्यो ल्हान शेतकारांच्या लावा खातीरूच आसात. प्रत्येक ल्हान शेतकऱ्यांच्यो गरजो लक्षांत घेवन, तांचे ल्हान खर्च लक्षांत घेवन PM सन्मान किसान निधी ही येवजण
चालीक लायल्या. देशांतल्या 10 कोटी शेतकऱ्यांच्या बँक खात्यांत 1.5 लाख कोटी परस चड रक्कम आज मेरेन जमा जाल्या ती पीएम किसान सन्मान निधींतल्यान. ल्हान शेतकार आता आमचे खातीर महत्वाचो आसा. ल्हान शेतकार आमचे खातीर मंत्र आसा. ल्हान शेतकार आमचे खातीर सन्मान आसा. येणाऱ्या काळात आमकां ल्हान शेतकऱ्यांची सामुहीक शक्ती आनीक वाडोवची पडटली आनी ताजेर आमचो भर आसतलो. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, आमी आमच्या गांवाची ताकद कशी वाडयतात ताचें एक उदाहरण हांव दिवंक सोदतां. ती म्हळ्यार स्वामित्व येवजण. तुमकां खबर आसतलें की गांवांतल्या लोकां कडेन जमीन आसता, पूण तांच्या जमनीच्या दुकुमेंताचेर तांचें नांव नासता. ताजे खातीर तांकां सरकाराचे येवजणे घेवपाक तशेंच कर्ज लेगीत घेवपाक खूब त्रास पडटात. हे सगळे मतीन घेवन तांच्यो जमनी शेतकाराच्या नांवार जावच्यो म्हण स्वामित्व येवजण ह्याच सरकारान चालीक लायली. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, स्वामी विवेकानंदांनी एकदां सांगिल्लें आनी ते जेन्ना भारत देशाच्या समृद्धी कडेन उदरगती कडेन पळयताले तेन्ना ते सांगताले की आमी सदांच मुखार पळोवंक जाय आनी मुखार पळोवन देशाचें भविश्य थारोवंक जाय. देशाच्या 75व्या स्वतंत्रताय दिसा निमतान आज आमी शपथबद्ध जावया आनी देशाचें सामर्थ्य पळोवन देशाची ताक पळोवन मुखार वचपाचो दृढ संकल्प करुया. आमकां एकठांय येवन काम करचें पडटलें नेक्स्ट जनरेशन साधन सुविधां खातीर. आमकां एकठांय येवन काम करचें पडटलें वर्ल्ड क्लास उत्पादनां खातीर. एकठांय येवन काम करचें पडटलें नव्या पिळगे खातीर संशोधनाच्या वावरा खातीर. आमकां एकठांय येवन काम करचें पडटलें नव्या तंत्रगिन्याना खातीर. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, देशाच्या आधुनिकतेची बुन्याद देशाच्या तंत्रगिन्यानाचेर आनीक आधुनीक तंत्रगिन्यानाचेर अवलंबून आसा. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, जर आमच्यो साधन सुविधा कमकुवत आसल्यो जाल्यार आमची उदरगत थांबता आनी हाजेच खातीर सगळ्यो साधन सुविधा घट करून सगळ्या वाठाराची उदरगत आतां दोळ्यांत भरपा सारकी जाल्या. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, सगळ्या साधन सुविधांच्या निर्मितीच्या कामांक नेट दिवपा खातीर तेंको दिवपा खातीर आतां केंद्र सरकार बेगीनच प्रधानमंत्री गती शक्ती ही एक नवी महत्वाकांक्षी येवजण घेवन तुमच्या मुखार येतलो. ह्या देशाच्या नागरिकां मुखार ही येवजण आमी दवरतले. 100 लाख कोटी, हय 100 लाख कोटी रुपया परस चड निधीची ही येवजण आमच्या बेरोजगार युवकां खातीर वरदान ठरतली. तांचे खातीर रोजगाराची संधी उपलब्ध करतली. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, भारताक अर्थीक गती वाडोवपा खातीर आपलें उत्पादन आनीक आपली निर्गत वाडोवची पडटली. तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें, हालींच कांय दिसां आदीं देशांतूच तयार जाल्ले INS विक्रांत ही बोट आज आमच्या सेवेत उपलब्ध आसा. आज तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की देश झुजारी विमानां तयार करपाक लागला. आमचो देश पाणबुड्यो तयार करपाक लागला. आमचे गगनयान लेगीत मुखार वता. हे स्वदेशी उत्पादन आमची ताक जगा मुखार दाखयता. मेक इन इंडिया ही कार्यावळ मुखार व्हरपा खातीर आमी प्रोडक्शन लिंक्ड इन्सेंटिव्ह स्कीम लेगीत मुखार व्हेल्या. तुमी पळयशात, कांय दिसां आदीं आमी आमचे मोबायल फोन्स भायल्या देशांतल्यान आयात करताले, पूण आज म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, आमी कितलेशेच मोबायल फोन आज एक्सपोर्ट करतात, निर्गत करतात. आमी पळयलां की ह्या कोरोना महामारीच्या काळांत लेगीत हजारांनी स्टार्टअप्स आमच्या देशांत सुरू जाल्यात. इतलेंच न्हय, हे सगळे स्टार्टअप्स नेटान मुखार वतात. कालचे स्टार्टअप्स आयज युनिकॉर्न बनल्यात. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, देशांत मोठे मोठे बदल करपा खातीर, देशांत परिवर्तन घडोवपा खातीर राजकीय इच्छाशक्ती गरज आसा. पॉलिटिकल विल जाय. आज देशांतले सगळे लोक आनीक संवसारांतले अख्खे देश पळयतात
की खंयचेय बदल करपाक आज भारत तयार आसा आनी ताजे खातीर गरज आशिल्ली राजकीय इच्छाशक्ती भारत सरकार कडेन आसात. हे सगळें करपा खातीर स्वच्छ प्रशासन आणि गुड गव्हर्नन्स जाय, हे लेगीत आमचे कडेन आसा आनी सगळें जग हे गुड गव्हर्नन्स पळयता. आता आमकां नेक्स्ट जनरेशन इन्फ्रास्ट्रक्चराची साधन सुविधांची गरज आसा. पयलींचे सरकार आपुणूच ड्रायव्हर सिटाचेर बसताले, कदाचित तेन्ना ती गरज आसा आशिल्ली, पूण आतां तशें ना. आतां आमी कितलेशेच बदल हाडल्यात, कितलेशेच रिफॉर्म्स हाडल्यात, कितलेशेच नाकाशिल्ले कायदे आमी काडून उडयल्यात. खंयचेय बारीक सारीक काम करपा खातीर हे कागद हाड, ते कागद हाड, हो पेपर हाड, ह्यो सगळ्यो झंझटी आमी उण्यो केल्यात. हांव सगळ्यांक एक आवाहन करतां, सगळ्या राज्य सरकारांक आवाहन करतां, सगळ्या नगरपालिकांक आवाहन करतां, सगळ्या पंचायतींक आवाहन करतां की तुमचे थंय लागू आशिल्ले कांय कायदे जर अनावश्यक आसात जाल्यार ताजेर परतून विचार करात आनी तातूंत बदल करात, तातूंत रिफॉर्म करात. ते तुमचे खंयचे कायदे आसत, नियम आसत, जर ते लोकांच्या उदरगतीच्या प्रक्रियेंत बाधा हाडटा जाल्यार तातूंत दुरुस्ती जावपाकूच जाय. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, आमी खूब ते भाशेच्या बंधनांत अडकून उरल्यात. आता ही भाशेची बंधनां पयस करून मातृभाशेंतल्यान आपली कामां करपाक आमी आमच्या नागरिकांक प्रेरीत करपाक जाय. मातृभाशेंतल्यान सुद्दां शिकपी लोक खूब हुशार असतात, हे आमी विसरल्यात, ते जाणून घेवपाक जाय. एका गरीब कुटुंबातलो एक विद्यार्थी जर मातृभाशेंतल्यान शिकून प्रोफेशनल जाता जाल्यार ते आमकां एक सूख दिणें जातलें. नव्या शिक्षणीक धोरणांत गरिबी आड झगडपाचें साधन हे मातृभाशेंतलें शिक्षण आसतलें अशें हांव समजतां. नवें शैक्षणीक धोरण लेगीत गरिबी आड झगडपा खातीर एक मोठें शस्त्र म्हणून मुखार येतलें हातूंत अजिबात दुबाव दिसना. लोकल फॉर व्होकल हें अभियान आमी सुरू केलां, ताजे खातीर तुमकां सगळ्यां लागीं मागतां की चडांत चड आमचे देशी उत्पादन ताका उर्बा दियात, ते खरेदी करात. प्लास्टीक मुक्त भारत हें जें अभियान आमी चलयलां तातूंत आमकां ठरवचें पडटलें की सिंगल यूज प्लास्टिकाचेर आमी पुरायेन बंदी हाडपाक जाय. हें आमचें कर्तव्य आसा की आमीच आमच्या व्हाळांनी आनी न्हंयांनी घाण करची न्हय, आमीच आमच्या दर्यादेगांचेर घाण करची न्हय, आमीच आमच्या दर्यादेगाचेर प्लास्टीक उडोवचें न्हय, तें आमी नितळ दवरपाक जाय. आमच्या देशाक स्वातंत्र्य दिवपाक जाणी जाणी प्राणांचें बलिदान केलां, प्राणांची आहुती दिल्या, त्या सगळ्यांचें स्मरण करून आमी ठरोवपाक जाय की आमचें कर्तृत्व आमच्या भुंये खातीर, आमच्या देशा खातीर अभिमानास्पद ठरतलें आनी मुखावेल्या पिळग्यांक प्रेरणा दिवपी थारतलें. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, हांव भविश्याचेर विश्वास दवरिना, पूण म्हज्या कर्माच्या भविश्याचेर मात हांव विश्वास दवरतां. म्हजो विश्वास आसा आमच्या देशाच्या तरणाट्या पिळगेचेर, तरणाट्याचेर. म्हजो विश्वास आसा म्हज्या देशांतल्या भयणीचेर, देशांतल्या शेतकारांचेर, देशांतल्या प्रोफेशनलांचेर. ही पिळगी कॅन डू जनरेशन आसा, म्हळ्यार तुमी करपाक शकता अशी ताकद तुमचे मदीं आसा. तुमची पिळगी आव्हान पेलूंक शकता आनीक लक्षा मेरेन पावूंक शकता. 2047 आमी आमच्या देशाचो शती महोत्सव मनयतले, स्वातंत्र्याचो शती महोत्सव मनयतले. तेन्ना कोणीय ह्या देशाचो प्रधानमंत्री आसूं दी, पूण तेन्ना ताच्या भाशणांतल्यान आज आमी जे संकल्प केल्यात ताजीच सिद्धी तो गायतलो हें म्हाका नक्कीच दिसता. आज हांव 75व्या स्वतंत्रताय दिसा निमतान जे संकल्प रुपी उलयतां, जे संकल्प रुपी भाशण केलां, तेंच 100व्या स्वतंत्रताय दिसाक तें सिद्धीचें भाशण आसतलें हें म्हाका नक्की आयज हांगा दिसता. आज ह्या समयार जे तरणाटे आसात ते लेगीत 100व्या स्वातंत्र्यताय दिसा निमतान पळयतले की देशान आमच्या कितें घडोवन हाडलें आनी कितें कमाल केल्या ती. 21व्या शेंकड्यांतलीं सपनां साकार करपा खातीर आतां आमकां कोणूच आडोवंक शकना, खंयचीच शक्ती आमकां हातूंत बाधा हाडपाक शकना. आमी संकल्प करुया, होच वेळ आसा की आतां आमी आमच्या यशा कडेन वचुया, झुकुया. आनी म्हणून हांव परत एकदां सांगतां, हीच वेळ आसा, हय हीच वेळ आसा आनी हीच बरी वेळ आसा.
सभी देशवासियों को 75वें स्वतंत्रता दिवस की मैं फिर एक बार बधाई देता हूं और मेरे साथ हाथ ऊपर करके बोलेंगे, जय हिंद, जय हिंद, जय हिंद, वंदे वंदे वंदे, भारत माता की, भारत माता की, भारत माता की। बहुत बहुत धन्यवाद।